एकठांय जावन घेतलेली आसा. तशी बेसिकली अजून पर्यंत ऑफिशियली जेन्ना आमची PCCची मिटींग जेन्ना जातली तेन्ना आमचे ते डिस्कशनाक येतले. ओके, मिटींग घेवपाचें कारण कितें? प्रेसिडेंट तर घरा कडेन आसा, तुमी हिंगा मिटींग घेतल्या सर ना, मिटींग घेवपाचें कारण म्हटलें कितें, दिस इज द रेग्युलर आमचे एवरी वीक तुमी पळयलां आसतलें आमचे एवरी ट्युजडे आनी फ्रायडे जे आसता आमचे ते एज्युकेशनाचो टायम आसता. ट्युजडे फ्रायडे. सो ह्या फ्रायडे आमी चिंतले कितें वी वील जे डिमोरलायज जाले आसा आमचे यूथ स्पेशली जे डिमोरलायज जाले खंय तरी तांकां दिसता बाबा आमी खंय तरी चुकले, आतां फुडें कितें जातलें. सो तांकां मातसो कॉन्फिडन्स दिवपाक लागून आयज आमी एज्युकेशन कल्चरल सांडून आमी एक मिटींग आपयली हांगा. आनी जे मिटींगेक खूब जाण येयले. आमची 3:30 मिटींग स्टार्ट जालेली, अजून पर्यंत 7 जाली. तर असो आमची मिटींग जाता. खूब जाण आसलेले, बाकीचे जाण आमचे भितरले गेले थोडे जाण. सो आतां आमी उरला तेजे भितर आमी जे डिस्कशन घेतलें आनी हांकां सांगलें कितें इट इज द टायम फॉर अस. कोणेन तरी बाबा इनिशिएटीव घेवची पडटली. कोणाक आमी रावया नाका. फाल्यां कोण पार्टी प्रेसिडेंट जातलो या बाकीचे कोण जातलो ताका रावया नाका. आमचें काम जे काँग्रेस पार्टीचें आसा ते लोकां कडेन व्हरपाचें कर्तव्य आमचें. जे गव्हर्मेंट जे रॉंग डिसिजन घेता ताका ओपोज करपाचें काम आमचें. आनी हे घेवन आमी फुडें या. फाटल्यान कितें चल्लां आमचे पार्टीचे कितें डिसिजन आसता तांकां घेवन बट एज अ काँग्रेसमॅन आमचे काँग्रेस ब्रिगेड आमी यंग ब्रिगेड आसा तांकां घेवन आमी आमचें काम. संकल्प बाब, वाय डू यू ब्लेम द BJP? बिकॉज तांकां तर मेजॉरिटी मेळ्ळा इन फॉल्ट्स इन युअर ओन पार्टी. नो, डोंट यू बिलीव दॅट? कित्याक तुमच्या हेतूंतल्यान तुमचेच कॅन्डिडेट जिखोन येना, BJP कित्याक ब्लेम करता तुमी टायम एंड अगेन? एक्झॅक्टली हांव तें सांगपाक सोदतां तुमकां. यू अग्री दॅट फॉल्ट्स विदीन युअर पार्टी? हांव तेंच तुमकां सांगपाक युअर प्रेसिडेंट लेफ्ट समवेअर. हांव तेंच तुमकां सांगपाक सोदतां कितें बाबा जी आमच्या काँग्रेस पार्टी कडेन जी मिस्टेकी जाला आनी पयलींय जाला 2017चो जो लोकांक राग आसा अजुनूय जे आमचे 17 आमदार दिवन आमी गव्हर्मेंट फॉर्म करूंक शकना. 10 आमदारान आपल्या काँग्रेसीचे स्वताक होलसेलान विकले BJP कडेन पयशांक लागून. सो अशें जेन्ना जालें जाल्यार अजून पर्यंत लोकांचो कॉन्फिडन्स घेवपाक लागून परत घेवपाक लागून हें काम कोणें करपाचें, कोणें तरी इनिशिएटीव घेवंक जाय. आनी तें काम करपाक लागून आमी चिंतलेले आसता की आमी इनिशिएटीव घेतले म्हणून तो आमचो पार्टी प्रेसिडेंट आसूं, CLP लिडर आसूं, आमचे आमदार आसूं, आमचो MP आसूं, ते तेंचें काम चालूच दवरलेलें आसा. आमचें काम आसा. सो ZP इलेक्शनाक तुमचो प्रेसिडेंट फाटीं पडलो इनिशिएटीव घेवपाक? ना, ZP इनिशिएटीव घेवपाक कोण फाटीं पडना. मागीर कशें शेणले तर तुमी इतले? तेज्या भितर लोकांचो जो ट्रस्ट आसा तो ट्रस्ट आमी जिखोवंक शकना अजून पर्यंत. ताका लागून तुमकां वोट मारूंक ना. ते ट्रस्ट घेवन आनी जे वोट आमकां मेळना, जे वोट आमचे काँग्रेसीचे आसलेले ते वोटर्स आमचे भायर सरोना. आनी जशें तुमकां सांगलां 10.5 लाख वोट आसा भितरले BJP पडला 1,70,000 वोट. सो हेज्या वयल्यान आमी अशें म्हणूंक शकना की तेंच्यांनी बाबा इलेक्शन जिखले या फुडले इलेक्शन ते जिखतले, तशें ना. आतां MP इलेक्शनाक आमी जिखोना सावथ गोवा. सो अशें ना की इलेक्शनाक डिफरंट इलेक्शन हेज डिफरंट इश्यूज. बट कॅन यू टेक दॅट एक्झाम्पल? वोटींग लेस जाला म्हणून ताका लागून ते जिखले आनी तुमी शेणले म्हणून. कॅन यू टेक दॅट एक्झाम्पल? नो, एक्झाम्पल नो, इट इज अ ट्रूथ. बिकॉज ऑफ कोविड इज ऑल्सो वन ऑफ द रिझन फॉर दॅट. आनी ते एक्झाम्पलूय आसा की पर्संटेज ऑफ वोटींग वॉज लेस. आनी जे आमचे स्ट्रॉंग होल्ड आसलेले स्पेशली इन सालसेट थंयसर सगळ्यांक चड कमी वोटींग जालें, लायक 36%, 38%. सो थंयसर आमची कमी जाल्लेली आसा. सो वी एक्सेप्ट द डिफीट वॉट वी हॅव गॉन थ्रू. आनी आमी लोकां कडेन मागपाक सोदता जी आमचे कडेन चुकी जाल्या ती हेन फुडें आमी रिपीट करपाना. तेजेक आमी हे भुरगे जे आसा ते फुडें सरून ते आमी ट्राय रेक्टिफाय करपाक ट्राय करता. डोंट यू थिंक सो गिरीश हॅज डन द रायट थिंग टेकिंग मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी? See, moral responsibility, definitely. Any person, even if I was on his place, everybody should have taken that moral responsibility. He has taken that moral responsibility and given the resignation. So now it is up to the party high command to decide on it. Immediately they should take a decision. So it was the right time for Girish to go? No, definitely not. It is not. He is the only individual not responsible for it. No, that is fine. But as a president, I am talking about moral responsibility. He has taken the moral responsibility. That's why he has resigned. A person who has taken a moral responsibility, that's why he has resigned. So we cannot only blame him because other people are also to be blamed in the party. Even including myself, even the people who we are here, everybody has to be blamed. How do you see this overall? Like 5 आमदार आहात तुमकडे and there have been differences between the 5 MLAs themselves. MLAs आहात त्यांच्यात भितर एकवट ना जाल्यार ते कशें पळयता तुमी? काही ना, आमचे ते जे आमदार आसा पळय 5 आमदार आसा पळय ते 5 आमदार हे पयलीं आमचे कडेन 17 आमदार आसलेले. सो 17 आमदार गेले आमचे. सो आतां उरले आमचे कडेन 5 आमदार. सो हे 5 आमदार म्हाका दिसता जर डिफरन्सीस सुद्दां असले जाल्यार आतां तरी तांकां म्हाका दिसता खंय तरी गरज पडटली कितें एकठांय येवपाचें. आनी तांकां कळोन येयला कितें बाबा आमच्या भितर जर डिफरन्सीस आसली जाल्यार लोक फुडें आमकां जिखून हाडपाना. कित्याक तेंच्याच एरियेचे हेच आमदारांच्या एरियेचे जे ZP कॅन्डिडेट आसा ते सो डिफीट जाल्लेले आसा.
सो खंय तरी आमदारांकूय कळपाक गेले आसा आनी म्हाका जो नेक्स्ट प्रेसिडेंट जातलो ते सगळे जाण युनायटेड जावनूच तो नेक्स्ट प्रेसिडेंट आसतलो. एज अ यूथ ओवरऑल तुम्ही सगळे आसा पळय, there have been voices from other political parties saying that opposition needs to get together for assembly elections. तुमकां कशें दिसता? Don't you think so that opposition should get together like Goa Forward, MGP, Congress? See, that party will decide. Party will decide, but Yeah, as a but- youth, you Yeah, it's a because youth. आज तुम्ही meeting घेतल्या न्हू. आम्ही मीटिंग घेतला, but we have to think like if you are talking specially about Assembly election. assembly election, like whether we can trust those people like Goa Forward. Can we trust? Because of Goa Forward, last time we could not form the government. They were the main culprit who left the Congress and went and joined BJP. Now just because Parrikar, after Parrikar was not there, he stepped down as the chief minister and Pramod came to power as a chief minister. Just because they are thrown out, now they are remembering Congress. This is very bad. I would always tell him to remember that what he had done to Congress. But it is still, I am saying that still they are partner with the NDA. Our MGP is there. We never had an alliance with But MGP. as youth of Congress, you will oppose it, opposition, alliance opposition, or what? See, for as a youth, we have decided, especially as a youth, we have decided only one thing. The people who, the MLAs of Congress earlier, out of 17, almost 13 have gone. Our only demand is not to take them back, these 13 MLA. That is our main demand. And also the next demand, what we have decided today, that we are going to put to the party, is saying that even the ex-MLA who have lost the elections and sitting at home, आता त्यांका थंयसर कोण नाम त्यांका ते जाग्या करनाका न्हिदलेल्या, ते न्हिदल्या न्हू, पॉलिटिक्सान न्हू संन्यास घेतला न्हू, त्यांका थंयसरूच आसूं, न्हिदूनच कोण आसूं. भोंवता पळय आता सद्याक पार्टीन दिसती पडटा भोंवता पळय. पार्टीक लागून आता आपल्याक तिकेट मेळटली. कोण उलयता तूं? नांव अशे कितें? खूब जाण आसा, खूब जाण आसा, पण इंडिव्हिज्युअलचे नाव घेवपाक सुद्दां तांकां कळटले ते खूब जाण आसा. तसल्या मनशांनी तांकां घेयनाका. बसपाचें, तेंच्यांनी घरा कडेन तसल्यांक घेवपाना हें आमचें ठाम मत आसा आनी आमी हें घेवपाकूच दिवपाना हें फुडें जे आमी तांकां सांगपाक सोदता. फाल्यां तुमी इतले एकठांय यूथ जाल्या, फाल्यां तुमी जेन्ना इतले मोर्चा हाडटा तितले फुडें सरता आनी तुमकां समज तूं तिकेट दिवना कितें करतले तुमी? सी अजून पर्यंत आमी पार्टी कडेन अजून पर्यंत तिकेटीक लागून कोणें डिमांड केलेले I'm just saying, because you all are always seen on forefront. हे जे आमचे वांगडा भुरगे आसा जन आसूं, भरत आसूं. तेच्या भितर म्हाका एकट्याकूच तिकेट मेळ्ळी. सो बाकीच्यांक अजून पर्यंत तिकेट मेळना. सो आमचे कडेन अशे यूथ आसा जे केपेबल आसा, जिखूंक शकता. सो केपेबल यूथ आसा. म्हाका दिसता जर ते केपेबल आसा आनी जर पार्टीक दिसता जाल्यार म्हाका दिसता तांकां 100% तिकेट मेळटली. तिकेट केन्ना मेळटा? जेन्ना मनीस काम करता पार्टीक लागून, जो रात दीस पार्टीक लागून डिवोशन दिता. तुमी काम करता न्हू? आमी काम करता, तेज्या लागून म्हाका पूर्ण खात्री आसा फुडले जे पिक्चर आसतले गोंयचे, जे फुडले असेंब्ली इलेक्शन आसतले, ते मॅक्सिमम न्यू फेसीस आनी यूथ आसतले. तूं हांकां लागून झगडटलो? तुवें झगडटलो हांकां? हांव 100% झगडटलो म्हणजे झगडटलो. आमचे जे यूथ ब्रिगेड आसा हेच्या भितरले आमच्या भुरग्यांक तिकेटी मेळटली म्हटल्यार मेळटली. हेच्या हे तुमकां हांव 100% एश्युरन्स दिवंक शकता, कित्याक हांव जाणा हे भुरग्यां कडेन कॅपेसिटी आसा, दे आर केपेबल एंड दे कॅन विन द इलेक्शन. न्यू यूथ प्रेसिडेंट कसो आसपाक जाय तुका दिसता? I feel that it will be at least more than 10 people whom we are going to ask for the tickets, more than 10 people. But all together, out of 40, I think we will have at least 30 new faces in this coming assembly election. न्यू प्रेसिडेंट कसो आसपाक जाय तुमकां दिसता? न्यू प्रेसिडेंट म्हाका इतलें दिसता की जो न्यू प्रेसिडेंट आसतलो तो फक्त आमकां असो जावो जो सगळ्या लोकांक आमचे जे आमदारचे भितर डिफरन्सीस आसा, आमचे जे कोणा वांगडा डिफरन्सीस आसा तांकां सगळ्यांक वांगडा घेवन आनी जो फिल्डार आसतलो, जो फिल्डाचेर रावन काम करतलो. ऑफिसान बसना पळय, ऑफिसान काम आसतात, ऑफिसानूय बसून काम करूंक जाय, बाकीचे आसता. जो फिल्डार आसतलो लोकांच्या मदीं, जे बूथ कमिटीज काडपाक लागून तो भोंवतलो, ब्लॉकाची मिटींग घेवपाक लागून भोंवतलो. सो ग्रासरूट लेवलाचेर जो काम करतलो असो एक प्रेसिडेंट मेळोंक जाय आमकां, जो सगळ्यांक घेतलो. आनी म्हाका अशे प्रेसिडेंट आमच्या काँग्रेस पार्टी कडेन खूब लिडर आसा जे थंय काम करपाक तयार आसा. आनी हांव मागता तेंचे कडेन तुमी फुडें सरा आनी ही पार्टी जर तुमच्या हातीन घेवपाक सोदता, आमी सदांच तुमच्या बरोबर आसतले.